Extremely painful news of the demise of Father Bolmax, a very good friend of not only me but the Goan society at large. ताणे गोंयच्या पासून खूबच काम केलें आणि एनवायरमेंट वॉज हिज फेवरेट सब्जेक्ट. एनवायरमेंट प्रोटेक्शन, पर्यावरण कशें सांबाळपाचें हें ताच्या काळजाचो विशय आशिल्लो आनी कोणेच चिंतूंक ना अशें अचानक हें घडटलें म्हणून. अशें दिसतालें की जेन्ना तो दुयेंत पडलो तेन्ना अशें दिसतालें की हो न्यूज केन्ना आमकां असो मेळूं नये म्हणून. पूण आमच्या हातान ना, देवाचो गूड देव जाणा. तर ताच्या आत्म्याक तर शांती मेळचीच ही आमची मागणी. पण ताची जी लेगसी आसा, ताणें जें पळय काम केलां पर्यावरणा खातीर तें फुडें वचपाक जाय. म्हजो आनी ताचो संबंद एक फावटी एका प्लॅटफॉर्मार म्हणटा तो हालींच्या काळान ओल्ड गोवा जेन्ना सरकारूच इल्लिगल काम करूंक सोदताले तेन्ना आमी सगळ्यांनी एकठांय येवन तें बंद करपाक यशस्वी जाले. तर ताची लेगसी जी आसा, चड करून एनवायरमेंट प्रोटेक्शन ही कशी फुडें व्हरप हो आतां आमचे कडेन हो विशय आमी हें करपाक जाय की आमी आमच्या हातान घेवचो पडटलो. आनी जें कितें आमचे कडल्यान घडटा, आमी फादर बॉल्मॅक जावंक शकना, म्हणजे ताणें जें काम केलां एट अ डिफरंट लेवल, तरी सुद्दां म्हाका दिसता की आमी सगळ्यांनी कलेक्टिवली जर करीत जाल्यार ताचे यादीन ताचे उगडासाक अमर उगडासाक आमचें हें काम फुडें व्हरूंक आमी शकतले. तर परत एकदां ताच्या आत्म्याक शांती आनी ताचे फॅमिली मेंबर्स जे आसा तांकां देवाची बुजवण मागता.